हाय एवरीवन, कशी आहे सगळी? बरी आहे न्हू? हांवूय आहा बरें. माझी हॉलिडे काबार जाली न्हू आनी आतां रांदपाचें स्टार्ट. तर आयची रेसिपी न्हू हांव तुमकां दाखयतां. रेशादो मसाला आनी रेशादो पॉम्फ्रेट. तरी हांवें ते बिलिंग्सगेटसान पॉम्फ्रेट्स हाडलेली न्हू, तरी तुमकां हांव दाखयतां. हांवें म्हाजी रेशाद पॉम्फ्रेटां ती केलेली. आयज न्हू कोत्ता हांव रेशादो पॉम्फ्रेट. तरी हे भये हांव आयज करपाचें आहा रेशादो पॉम्फ्रेट. हांवें पयलीं 4 पांपलेटां घेयलें. हे पळय 4 पांपलेटां घेयलें, ती हांव आतां सगळीं सुटी करतां. आमी न्हू हिंगा न्हू हो एक स्लीट घालूंक जाय. ही लायन दिसता न्हू तेजेर हाडटा. मागीर फिश न्हू हांव टर्न करतां आनी टर्न केलें न्हू पोत्तुनी पळय ही लायन की दिसता न्हू ते लायनीचेर सारकें व्हरता. दाखयता तुमकां पळय ही एक लायन आहा न्हू ही हिंगासान ही व्हरपाची. ओके, तरी हें न्हू हांव हालासान स्टार्ट करतां. दिसता न्हू आनी मागीर हें तेजें तें आहा न्हू हिंगा पोटान तें सगळें काडपाचें. हें सगळें न्हू तें हें पळय सगळें पोटांतलें न्हू काडलां. आतां आमचें पॉम्फ्रेट न्हू सारकें साफ जालें. तेजें पळय दाग दिसता जाल्यार पळय कांय ना भितर, सारकें साफ जालें. आतां आमी हें सेकंड वानूय दाखयता तुमकां हांव. तुमकां जाय जाल्यार न्हू हें दवरूंक जाता, नाजाल्यार तुमच्या हिंगासर कातरूंकूय जाता. हें कातरूंकूय जाता आनी तेजें हिंगा तें मावत आहा न्हू तें इल्लें हें कातरूंक जाय. मातशें नीट दिसता न्हू देखून. आतां आमचें पॉम्फ्रेट न्हू सारकें साफ जालें. तेजें पळय दाग दिसता जाल्यार पळय कांय ना भितर. आतां न्हू हांवें पॉम्फ्रेटीन धुयलें भितर, तितून न्हू हें मीठ लायता आनी दवरता. आनी मागीर न्हू आनी एक फावटी हांव धुतलें हें. आतां न्हू हांव सगळ्या पॉम्फ्रेटाक हेंच मीठ लायता आनी दवरता. हेका न्हू सुबेज न्हू ओन्ली फॉर 5 मिनिट्स आमी मीठ लावन दवरया. मागीर आमच्यान रोखडेंच भाजूंक जाता, कित्याक तेका मसाल्याक आमच्या ऑलरेडी सॉल्ट आहा न्हू देखून. 5 मिनिट्स जाले न्हू. आतां हांव हें नुस्तें म्हाजें धुयतां. तें मीठ लावन दवरलेलें न्हू पळय तें आतां धुता. सो पॉम्फ्रेट मसाल्याक न्हू आमकां जाय 1/2 टीस्पून हळदीचो पिठो. हें न्हू हांवें 1 टीस्पुनाकीन थोडें जिरें घेतलां आनी हें 1 टीस्पून हांवें लवंगां घेयलें. हें पळय हें 1 टीस्पून न्हू हांव यूज करतां म्हाजे सगळे मेजरमेंटाक. 7 काळी मिरयां आनी हे 1 टेबल स्पून न्हू तिकी घेयलें हांवें. तेजे हांवें बारीक बारीक कुडके केल्या, कित्याक मेजरींग करपाक बऱ्याक पडटा. मागीर हांवें घेयल्या 3 गार्लीक, लसूण
तुमचे तो ल्हान आसा जाल्यार तुमच्यान 4 घेवंक जाता. ह्यो म्हाजे मिडियम सायजीचे हांवें 3 घेयल्या आनी हो न्हू धाकटुलो पीस लेस देन हाफ इंच जिंजर घेयल्या हांवें. आनी हांवें घेतल्या 20 कॅश्मिरी चिलीज. ह्यो कॅश्मिरी चिलीज न्हू तीख ना आनी जरी तर तुमकां बिलकुल तीख नाका न्हू जाल्यार हें न्हू तेजे हेड मोडून तेजे भितर ती सीड्स आसताय न्हू त्योय तुमच्यान काडूंक जाता तुमकां तो मसालो तीख नाका जाल्यार. आनी हाली हेंच घालूंक जाता. आनी हांवें घेतला न्हू हो क्वॉर्टर अनियन. धाकटुलो पीस आमकां जाय अनियन कांद्याचो. आनी इल्लीशी न्हू हांवें अरावंड 1 टेबल स्पून आमसाण घेयल्या. ती हांवें गरम उदकान न्हू भिजोक घालून दवरल्या. ती आमकां जाय मसाल्याक. आनी आमकां जाय विनेगर आनी आमकां जाय साकर. साकर न्हू तुमी तुमच्या टेस्टा प्रमाणे घालाय. हांवें आतां न्हू 1 टेबल स्पून घेयल्या. हांव मागीर टेस्ट करून पळयतलें आनीक जाय जाल्यार आमकां शुगर. आनी आमकां जाय न्हू सॉल्ट. मागीर सॉल्ट जाय 1 टीस्पून. आतां हो सगलो मसाला न्हू आमी विनेगरान वांटया. हांव न्हू पयलें सगळे ड्राय मसाला पयलो वांटता आनी मागीर न्हू तितून विनेगर घालता. सॉल्टूय हांव मसाल्यानूच वांटता. आनी 1 टेबल स्पून शुगरूय हांव हितूनच घालता मसाल्यान वांटचे पयलीं. आनी हे सगळे मिरसांगेचे न्हू हांव पयलें हेज काडटा हे आनी मागीर मसाल्यान वांटता. आतां हे 5 मिरसांगो आहा न्हू तेजे हांव सीड्स काडटा. मातशें लेस स्पायसी जातलें न्हू देखून. आतां पळय हो पयलें न्हू हांव सगलो मसाला ड्राय पयलो वांटता. आतां हो पावडर जाला न्हू मसाला तितून हांव घालता आमचे अनियन जिंजर आनी गार्लीक. आनी तेज्या बरोबर घालता न्हू ही टॅमरीन हांवें भिजोक घातलेली पळय ती. आनी न्हू विनेगर 5 टेबल स्पून आतां हांव घालता. आनी परतून न्हू हो सगलो मसालो वांटता. हिंगा पळय हो वयर लागला न्हू जाल्यार तो हाला काडटा. हांवें म्हाजो मसाला वांटला न्हू तरी म्हाका विनेगर मातशी उणी लागल्या तरी हांव न्हू तितून आनी 1 टेबल स्पून विनेगर घालता. तुमी टेस्ट करून पळयात तुमकां कितली विनेगर लागता ती तुमच्या मसाल्यान. कित्याक हो मसाला विनेगरानूच वांटूंक जाय न्हू देखून. पूण हे न्हू तुमचो मसालो विनेगर जाय वांटून पातळ जावंक ना न्हू जाल्यार विनेगर घालूत रावता तें हें ना. तुमकां तो दिसता विनेगर उणी आहा न्हू आनी मसाला जावंक ना वांटून जाल्यार तुमच्यान तितून आनी एक्स्ट्रा टॅमरीन घालूंक जाता आमसार. आनी म्हाका न्हू म्हाजो मसाला लायक मातसो गोड तरी हांव घालता न्हू आनी 1 टेबल स्पून शुगर. तरी टोटल हांवें म्हाज्या मसाल्यान घातला न्हू 2 टेबल स्पून शुगर. तुमकां हे तुमचो मसाला लायक न्हू ते भाशेन तुमी घालाय. पळय आमचो रेशादो मसाला रेडी जालो. हो मसाला न्हू जरी तर तुमकां सुबेस आहा न्हू जाल्यार तुमच्यान हो कंटेनरान बंद करून फ्रिजीन दवरूंक जाता. 1 मंथ देखून न्हू कांय जायना. आमचें नुस्तें न्हू धुवन जालें. हांव मातशें पेट ड्राय करता कित्याक तें उदकान मागीर आख्खें उसवता न्हू देखून. हांव न्हू मसाला पयलो हो स्पुनान घेता कित्याक मागीर तो मसालान घालूंक जायना न्हू देखून. आनी हे 1 स्पून तितून घालता. आनी हे नायफ आहा न्हू बटर नायफ तितून हे स्प्रेड करता. तुमच्या न्हू जाय तितलो तुमच्यान मसालो घालूंक जाता ते तुमचेर डिपेंड करता.
हांव सुबेज घालना कित्याक म्हाज्या चेड्याक सुबेज लायक ना मसाला फिश आनी एक्स्ट्रा आहा न्हू हें जाल्यार तें मातशें पुसून काड. हांवें न्हू हें फिश हिंगा ओपन केलां तुमकां दाखोवपाक मसाला कसो घालता तें हांव हो एकूच सायडीक न्हू स्प्रेड करता ते मागीर दोनी सायडीक लागता न्हू देखून आनी मागीर हें फिश बंद करता. आतां म्हाजें हें फिश रेडी जालें न्हू हांव बाकीची फिश सगळी रेडी करता आनी मागीर आमी फ्राय करुया. आमचें पॅन आतां गरम जालां न्हू तितून आमी तेल घालुया. गॅस न्हू मिडियमाचेर दवरपाची नाजाल्यार पॉम्फ्रेट न्हू भायल्यान न्हू भाजतले आनी भितर जितेव. तेल न्हू आमचें बरें गरम जावंक जाय नाजाल्यार न्हू हें आमचें फिश आहा न्हू तें हिंगा तळ्याक एका पॅनाक न्हू लागतलें. तेल आमचें गरम जालां न्हू आमी आनी हिंगा हें दामून दवर नाजाल्यार फाटल्यान न्हू स्टीम तेजी रिटर्न जातली. सायडीक आमचे नुस्तें भाजून जालें न्हू आमी आतां हें टर्न करूं. आमचे न्हू हें फिश आतां दोनी सायडीन भाजून रेडी जालें. आतां न्हू हें हांव काडटा. ओके पॉम्फ्रेट रेडी. भाजून रेडी जालें रेशादो पॉम्फ्रेट. तुम्ही आता पळयला न्हू पॉम्फ्रेट रेशादो आनी पॉम्फ्रेट मसाला हांवें कसो केला तो तुम्ही म्हाका कॉमेंट्स करून सांगाय तुमकां म्हाजो रेशादो मसाला लायक जाला जाल्यार. आतां न्हू हांव व्हिडिओ हिंगाच एंड करता. थँक्यू तुमकां सगळ्यांक फॉर वॉचिंग माय व्हिडिओ आनी तुमकां तो लायक जाला जाल्यार शेअर कराय कॉमेंट कराय आनी म्हाज्या चॅनलाक सबस्क्रायबूय कराय. आतां आमी फाल्यां मेवची नई रेसिपी घेवन.